जेन्ना एक सरकार एक चूक करता तेन्ना ती सुदारपा खातीर लोक दुसऱ्या सरकाराक निवडून दिता. दुसरें सरकार त्या चुकीचीच जर ओडटा आसत जाल्यार मागीर लोकांक न्याय मेळो आमकां अशें दिसतलें कित्याक. आनी मतपेटींतल्यान जें आमी परिवर्तन केल्लें, जी क्रांती केल्ली ती सफळ जाली अशें लोकांक कित्या वयल्यान दिसतलें. पीपल वील नॉट फील. पण आमी शिकूं जाय न्ही. जर गेल्ले सरकाराक हेजो फटको पडिल्लो जाल्यार तो आमकांय पडूं येता. कित्याक भावना आतां पयलीं आशिल्ल्यो तेज्या परस तीव्र जाल्यात. हांव तुमकां सांगता, गेले फावट पयलीं आंदोलन जातालें, हें आंदोलन तरी संख्येन खूब कमी आशिल्लें. ह्या फावट परिस्थिती खूब स्फोटक आहा की संघटनेच्या लेवलान भितर हें गेल्या. मुख्य म्हणजे राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जे सदांच एक भाजपाचें छत्र आसतालें, त्या संघाची विचारसरणी मानपी लोक ह्या सगळ्या हातूंत आसात. ही चिंतेची गजाल आनी पक्ष म्हणून आमी हाची चिंता करूंकूच जाय. आमी अशें म्हणूंकूच शकना की हांगा उजो पेटला तो आमी फालयतले मागीर आनी ना, अशें ना तें. वी हॅव टू बी व्हेरी सिरियस अबावट इट. दिल्ली कितें जालें? सुभाष वेलिंगकार आनी RSSची कागाळ. भाजपा विरोधी कारवायो गोंयांत चल्ल्यात म्हूण कागाळ. नागपुरांतल्या RSS फुडाऱ्यां वांगडा उलोवन काडचो तोडगो. कितेंय करून सुभाष वेलिंगकाराक आडावचो, भाजपाची अमित शाह कडेन मागणी. अमित शाह तुमी BBS स्कॅमाचें आंदोलन चलयता तेजेर कितें म्हायती? तेंचेर कितें उलयतले? अरे घरचे घरा कितें उलयतात ते भायर येवन सांगतात. बापाय कडेन कितें उलयलो, आवय कडेन कितें उलोवणें जालें. कितें आमचें ह्या वर्सान इलेक्शनां बीन आसात. ओके. त्यामुळे महत्वाचो विशय इलेक्शन्स आसलो. इलेक्शन कितें तरी जालें, जाग्याचेर प्रॉब्लेम. जागा ताणें आमकां परमिशन दिवना न्ही. पूण तुमी पयशे सगळे भरिल्ले न्ही सर? हय, पयशे बी भरले. सगळे भरले. मागीर कितें सगळ्यो फॉर्मेलिटीज केल्या आमी. पयलीं आसा म्हणून सांगलें. हय, दिता म्हणून सांगलें ताणें पयलीं आमकां परमिशन दिलां. आमी पयलीं उलयल्ले, परमिशन दिल्लें आमकां. पण आतां ताणें विड्रॉ केलां. केन्ना केले सर? आतां म्हणजे आतां म्हणजे कालच आमकां कळ्ळां. कालूच वेळ. काल कळ्ळां. आज आमी थंयच्या लोकल आमदार आसा न्ही प्रमोद सावंत, ताका आमी निवेदन दिलां की जें आमकां परमिशन दिल्लें तें परमिशन आमकां दिवचें. आमची सभा आसा ती शांततापूर्ण, पिसफूल हें आसा म्हणटका आमकां दिवचें. निवेदन दिलें. दिलां.